आणि सपविधार देव आमची काकूत करून आणि आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिवितार पावो. आमेन. देवा आमच्या सगळींच्या बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्याच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें संवसाराक संतोष दिलो. आंकवार मारये ताचे माये उद्देशी आंगुसल्या सायबीर उद्देशी सासणाच्या जिवितांतलो संतोष आमकां मेळोचो करून आमी मागता. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू वरवीं तकरो दिव तुजे सवे जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. दमस्काचे वाटेर शारा लागीं पावता पावता ओचीत ताचे सोबोवणी सगळेलो एक उजवाड कोसळ्ळो. तो दोनीर शोधलो आनी तेन्ना ताणें एक ताळो आयकलो. तो ताका अशें म्हणटालो, सावलू सावलू, कित्याक म्हूण तूं म्हाका पिडापी दिताय? ताणें विचारलें, तूं कोण सायबा? ताळ्यान जाप दिली, हांव जेजू, आनी म्हाकाच तूं दुमाडो दिताय. आतां उठ आनी शारांत वच, आनी तुवें कितें करूंक जाय तें कोण तुका सांगतलो. ताचे बरोबर प्रवेश करताले ते तोंडाकून मोने जाले, कित्याक जरी ताणें ताळो आयकलो तरी तांकां कोणूच दिश्टी पडूंक ना. सावलू जमनीवेलो उठलो आनी ताचे दोळे ते आचूनय ताका कांयच दिसनासलें. त्या पासत दमास्का पर्यंत ताणें ताका हाताक धरून व्हेलो. 3 दीस पर्यंत ताच्यान कांयच पळोवंक नजो आसलें आनी तो कांय जेवलोय ना आनी पियेलोय ना. दमस्कांत आनानियास नांवाचो एक श्रीश्ट आसलो. दर्शनांत सोमी आपणा कडेन अशें उलयता म्हूण ताणें आयकल्लें. आनानियास तेन्ना ताणें जाप दिली, हो पळय हांव आसां सोम्या. सोम्यान म्हणलें, उठ आनी उबो म्हणटा त्या रस्त्यार वच आनी दुदाच्या वरान तारसुसाच्या सावलू म्हणलेल्या कोण एकल्याची खबर काड. तो मागणें करता आनी आपणाक नव्यान नदर मेळूंक आनानियास म्हणलेलो कोण एकलो भितर येवन
आपणाचे हात दवरता म्हूण ताणें दर्शनांत पळयलें. तेन्ना आनंदान म्हणलें, सोमिया, ह्या मनशा विशीं आनी जेरुसलेमांत तुज्या भक्तांक ताणें कितले कोर्स दिल्यात ते विशीं जायत्यांनी म्हाका सांगलां. आनी तुजें नांव देंखोल्याक दवरून म्हूण मुखेल यात्रिकांक कोणची बोदली घेवन तो हांगा आयला. सोमिया जावपाक म्हणलो, तरी आसतना तुवें वचूंक जाय, कित्याक वचपावट्याक तशेंच राजा मुखार आनी इस्रायल कोणचे मुखार म्हजें नांव परगटून हो मनीस म्हजें विचून काडलोले हातियार. म्हज्या नांवा पासून ताणें कितले सोंसूंक पडटले ते हांवूच ताका बळी करतलो. तेन्ना आनंदायस गेलो. तो घरांत भितर सरलो आनी रोखडेंच सावलीचेर आपले हात दवरून ताणें म्हणलें, सावलू बाबा, तुजी नदर तुका बरी मेळूं आनी तूं पवित्र आत्म्यान बरो दोळ्याक तूं येतालो ते वाटेर तुका दिश्टी पडलो त्या जेजून म्हाका धाडला. तुज्या तुवें सावलीचे दोळ्यांनी कवळां कशी भूंय पडली आनी ताका नव्यान नदर आयली. आनी उठून ताणें पवित्र स्नान घेतलें. जेवल्या उपरांत ताका नव्यान घोटाय मेळ्ळी. दामास्कान शिसा बरोबर थोडे दीस जाल्ल्या उपरांत जेजू देवाचो पूत म्हूण तो देवस्थानांनी रोखडोच परगटूंक लागलो. देवाचें उतर ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात म्हणया. सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. समेस्त लोकांनो देवाक वागणा, सगळ्यो गरजांनो यावेक नावाडात. जबाब सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. ओचोल मोगाची ताची ती खुशी, दयाल आमचो देव सासणाक विस्वाची. जबाब सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजें सोबें रावता आनी हांव ताचें सोबें रावता. Jezu Chrystacie, शुभ वर्तमान. तिसऱ्या दिसा गालिलेयाच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नात जेजूकूय आनी ताच्या शितांकूय आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन तांकां म्हणलें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हणलें, वस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना.
ताची आवय चाकरांक म्हणली, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. थंय जुदेवाची शुद्धी करपाची रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कोडशे आसताले. जेजून तांकां म्हणलें, दोणां उदकान भरात आनी तांणी ती वतसर भरली. ताणें तांकां म्हणलें, तांतले इल्लें काडून लग्न उत्सवाच्या कारभाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारभाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलोलें तितलें मात चाकर जाणा आसलें. देखून कारभाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें, सगळ्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतूच अल्पोचो म्हणटात, पूण तुवें बरो सोरो आतां भुरग्यांक दवरला. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमाने. मारयेक बांदलेलो पवित्र सभेक एकचार शुभ वर्तमान परगटून आमकां उरपाक दिता. मोगाच्या भाव भयणो, हो जावन आसा आयच्या ह्या नोवेलाचो विशय. कशे तरेन मारयेक पवित्र सभेक एकचार बांदून हाडलो काय, आनी पवित्र सभेक एकचार बांदून हाडप म्हणल्यार कितें काय. आयच्या शुभ वर्तमानान हें आमकां थारें जाल्लें आसा. तेच परी आयच्या पयल्या वाचपांतूय सावलूची खबर आमी आयकल्या. तातूंतूय बी आमकां ह्या पवित्र सभेच्या एकचारा खातीर वावुरपाचें आमकां आमचें मन आमचें व्हडलेलें आसा. पयल्या वाचपाचेर नदर मारया. सावलू जो पवित्र सभेचो एकचार तोडटालो, पवित्र सभेक दोशी करतालो, तो मेजिस्ट्रेट दर्शन जातूच तो पवित्र सभेक एकठांय हाडटा. तो पवित्र सभेचो एकचार करून वावुरता. हें ताच्या जिवितांतल्यान आमकां थावे जाता. एक वेळ क्रिस्तांवांक पयसावपी, एक वेळ क्रिस्तांवांक शिंपडायपी, आतां क्रिस्तांवांक एकठांय हाडून देवाचें उतर परगटून तो वावुरता. आनी अशे तरेन हो पवित्र सभेचो एकचार, दीस युनिटी ऑफ द चर्च, हें बांदून तो वावुरता. तें आमकां ताच्या जिवितांतल्यान दिसती पडटा. शुभ वर्तमानान मारिया ही अशेंच हें करता तें आयच्या ह्या शुभ वर्तमानान आमकां दिसती पडटा. ह्या कुटुंबाची लज जावपाची आसली कित्याक सोरो सोंपलेलो आनी हे जे हो जो उत्सव आसलो, लग्नाचो उत्सव, तो आतां आमचो उत्सव जाता ते भाशेन न्हय. म्हणजे तांचो उत्सव हो लग्नाचो उत्सव जायते दीस जातालो. एक दिसाचो उत्सव न्हय तो, एक 3, 4, 5 दीस अशे कितें दीस आसताले ते. आनी पयल्याच दिसा जेन्ना हो लग्नाचो उत्सव सुरू जाता ते पयल्याच दिसा लोक बरोच पियेतात आनी सोरो सोंपता. म्हणजे कितें आमकां सांगतात, सोरो बरो जाल्लो, सोरो बरो आसलो, देखून लोक जायतो पियेलो. आनी देखून शेवटाक म्हाज्या बाबाय म्हणटा, तुवें बरो तो सोरो आतां पासून दवरला. मोगाच्या भाव भयणो, पयल्याच दिसा सोरो सोंपलो म्हणटकीर दिसली उरतली की जोडिल्लो. सोरो निमण्या दिसा सोंपलो जाल्यार तितलो गोंदळ जावपाचो नासलो, पूण पयल्याच दिसा सोरो सोंपप आनी उरलेली दिसली उरतली आसली. थोडो टायम मेळटलो आसलो वचून हाडूंक, पूण पयल्याच दिसा अशें जालें जाल्यार आमच्या कुटुंबान अशें कितें घडलें जाल्यार आमकांय बी लज दिसता. आमी बी भियेता, थंय गाबकता. देखून जायते फावटी आमची फुंगसांव बी आसता तेन्ना आमी इल्ले सुबेजूच रांदता, आमी इल्ले सुबेजूच हाडटा, सुबेजूच आमी ऑर्डर दिता. कित्याक आमी नाको कितलो लोक येतलो तो. जरी तर आमकां खबर आसली की 50 लोक येतलो जाल्यार आमी सुमार 50 आनी 5 लोकांची फक्त आसता. पूण जायते फावटी केटररूय बी थोडे सुबेजूच तो रांदता, थोडे सुबेजूच तो प्रोविजन करता. कित्याक लॉस जावची न्हय, वो लजेक सांपडची न्हय, ह्या खातीर इल्ले सुबेजूच ते करतात. आमी जर तर म्हणलें तांकां 50 जाण येतले, 60 जाणांचे कोट, 50 जाण येतले, 60 जाणांचे कोट, तो 70 जाणांचे करतात. कित्याक 10 जाणां आनीक एक्स्ट्रा दवरता. पूण तो जायते फावटी आमकां सांगना, कित्याक जरी तर फुडें जालें जाल्यार ताकाच लॉस.
म्हणजे लॉस कुटुंबाक पूण तेमकां कोण केलें कोणाक ऑर्डर दिल्ली म्हणटच तांची लॉस जाता ताका मागीर फुडें मागीर आनी कोणाक गिरायक मेळचें ना पूण अशेंच कितें ह्या वर्तमानांत पळयता ही लॉस ही वाटायतात मारिया ही मिलाद जेजू वरवीं करून घेवन ताची लॉस वाटायतात आनी अशे तरेन पवित्र सभेच्या एकचारान ती भागेली दुसऱ्यांचो एकवट राखोवप तांचो मान राखोवप तांकां एके भाशेन एका भाशेन संबंदान जीव वाडोवप मान राखोवप ती हांगा मदेस्ती जाता तांचो एकचार कसो वाडयता जरी तर हो सोरो उणो जाल्लो सोरो आनी जेजून करून नासलो जाल्यार लॉस जातली आसली जायतीं जाणां तांचेर आड उलयतलीं आसलीं जायतीं जाणां तांकां म्हणटलीं आसलीं हें आनी कितें पयल्या दिसा सोरो काबार लॉस दिसची अशें म्हणटलें आसलें तांचे संबंद तुटलेले आसले वयर सकयल जातलें आसलें दुस्मान जातलीं आसलीं वो वायट नदरेन तांकां पडीत रावतलीं आसलीं चलता भोंवताना अशे तरेन हो दुस्फोट आमकां मारिया सांबाळटा हो दुस्फोट जावचो आसलो तो ती वाटायता आनी अशे तरेन पवित्र सभेचो एकचार बांदून हाडपी म्हणून आमकां ह्या उदाहरणांतल्यान आमकां दिसून येता मोगाच्या भावयलो आमी मारिये भाशेन हो संबंद हो एकचार पवित्र सभेन कशें आमी वागतले काय मोगाच्या भावयलो कोण एकलो बरोवपी म्हणटालो जेन्ना तो आपलें भाशण दितालो तेन्ना तो म्हणटालो म्हणजे देवान कोणाक देणी नासतना रचूंक ना जावं कोणाच्या हातांत ताणें पेन घातला कोणाच्या हातांत ताणें पेन घातला आनी ह्या पेना वरवीं तो जावन जर्नलिस्ट कसो जे विचार आसा जे तो पळयता ताचेर निशेध मारता जे बरें दिसता ताची वाखाणणी करता अशे तरेन आपल्या पेनाचो तो वापर करता हो गुण ताका दिल्लो आसा हें पेन ताच्या हातांत दिल्लें आसा थोड्याच्या हातांत ताणें कुराड दिल्ली आसा खोरें दिल्लें आसा पिकास दिल्लो आसा आनी ह्या खोऱ्या वरवीं ह्या पिकासा वरवीं तो आपलें पोट भरता आपली कोडा तातूंतल्यान दाखयता जर तर आमकां कोणाकय सांगलें खोरें घेवन मातशें कोण म्हणत आमी रोखडीच बगतले हात दुखतलो भेणार येतले पाटीन दुखतले पूण इवूय बी एक कोला बेश्टे कोणाकय वचोन बेश्टे पडूंक जायना ताका मातशी प्रॅक्टीस जाय सोकाक सोकाक तें करचें पडटा म्हणटून एक कोला कशी आमच्या आंगान घातलेली आसा जावं कोणाच्या तोंडाक वो तांची जीब बरी सुळसुळीत दिल्ली आसा तांकां बरें बरें उलोवंक येता तांकां कोणाक बरो एडवायस दिवंक जाय जाल्यार तांकां एडवायस दिवंक जाता म्हणजे अशे तरेन वेगवेगळी देणी आमकां दिल्ली आसा जावं कोणाक एकावंट्स करचें देणें दिल्लें आसा कोणाक शिकोवपाचें देणें दिल्लें आसा आनी अशे तरेन ही कला आमकां दिल्ली आसा वेगवेगळी कला आमच्या हातांत घातलेली आसा आनी हे कले वरवीं आमी आमचो दिसपट्टो ग्रास आमी करतात तेच बरोबर हीच कला जेजू आमच्या लागीं मागता पवित्र सभेच्या वावराकूय आमी ती वापरूं आनी कशें तरेन एक बरो बरोवपी जाल्यार इगोज मातेच्या वावरांत इगोज मातेच्या कामाक आमी भागिरी जावं PPC मेंबर कसो जावं सेक्रेटरी कसो आमी मिनट्स बरोवप जावं एकाउंट्स आमी बरोवप जावं लिटर्जी आमी बरोवप जावं कितें तुमचो आसता तेन्ना हिशोब आमी दवरून ऑर्गनायज करून आमी हें पेन वापरून म्हणजे तूं तुज्या उदारपणा खातीर तुज्या पोटा खातीर तुज्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर वापरताय तेच पेन तूं हांगासर पवित्र सभेच्या वावरा खातीर वापरताय ते वापरताय म्हणजे वेगळे कांयच करिनाय पूण हीच कला हांगासरूय पवित्र सभेक कशे तरेन फायद्याची जाता तशी तूं वापरताय दुसरे स्वातेक जावं तुका उलोवपाचें देणें दिलां तुका बरें उलोवंक जाता जावं तुका एक्टींग करूंक जाता अशे तरेन उलोवंक मिटिंगी जमातीन वांटो घेवंक वो भुरग्यांक शिकोवंक दोतोन शिकोवंक तुका हे वाटेन देवूय आपयता म्हणजे हीच कला शिकोवपाची हांगासरूय दोतोन शिकोवंक तुका आपयता म्हणजे अशे तरेन आमी जेन्ना आमचो दिसपट्टो वावर करपी कला जी देवान आमकां दिल्या ती आमी पवित्र सभेच्या वावराक आमी वापरता तेन्ना आमी एके भाशेन हो पवित्र सभेचो एक चार आमी वाडयतात
म्हणजे आम्ही जर आसा पयस सभा आनी आमी आमच्या देण्या वरवीं देवान आमकां दिल्ल्या गुणा वरवीं आमी पयस सभेंतूय आमी मिसळ जाता. हांगासरूय वावुरता आनी हांगासर पयस सभेंत आमी हीच आमची देणी देवाचे महिमे खातीर आमी वापरता. थंय आमी आमच्या कुटुंबाक वचून वापरता जाल्यार हांगासर आमी देवाचे महिमे खातीर आमी वापरता. आनी अशे तरेन हो एकवट आमचो पयस सभेचो आमी जिवाड करता. कित्याक आमी पयस सभा आनी आमी आमच्या वतीन ते पयस सभेक उदीक उर्बा हाडटा. उदीक आनी उदीक आमी जिवाड जाता आनी ही उर्बा आमी वाडयत रावता. आज मारिया आमकां देख दिता. आमी हो एकवट घडोवन आनी न्हय मोडून ह्या एकवटांत आमी जिवूंक आनी दुसऱ्यांकूय ह्या एकवटांत आमी हाडून मोगाच्या भावयलो आमी आमची देकी वरवीं आमच्या देण्या वरवीं हो पयस सभेक एकता आमी वाडोवं येता. तर आज सायबीण बायल लागीं हीच कृपा आमकां मागुया. देवान आमकां सगळ्या देणी दिल्ली आसा. कशे तरेन आमी पयस सभेक आमी आदाराची जावं येता काय, कशे तरेन आमी पयस सभेच्या संस्थांनी आनी इगर्जेच्या संस्थांनी वांटो घेवन वो इगर्जेच्या कामांत हातभर घालून आमी आमची पयस सभा अदीक एकचारान दवरली पयस सभा अदीक जिवाड जाल्ली पयस सभा आमी करूं येता काय हें आमी चिंतूं. आनी अशे तरेन आमचें योगदान आमचे पयस सभे खातीर आमी दिवं. देवाची कृपा सायबीण बायल वरवीं आमकां ह्या नवेदान आयच्या दिसा मागूं. आमेन. उबी रावया. फाल्यांच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार ह्या वेळार आमी करूया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे, आमची काळजी कर. राजकारण मला लागू पडल्या सगळ्या आमच्या देशाच्या राजकीय पुढाऱ्यांनी आपल्या मध्ये एकवट माणसाचं सोय वापरून आम्ही सगळे सोयीचे विस्तृत काम तांकां बरें म्हण मागले. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे, आमच्या गांवच्या समेत मरण येणाऱ्या बाबा भयणां खातीर मागुया. तांकां स्वर्गा राज्यान सगळ्या जाणटा वखदां सामाजीक घटनांचो विरोध घेवन म्हूण आमच्या भोगेची म्हाका लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे, आमची काकूट कर. आयचे नवे उतरत्या कामाच्या मुद्द्याच्या वाटेर आमचे सायबीण आशिर्वाद काडून आनी वाड्यान आनी घडोवन जाताल्या सगळ्या कार्यावळी वरवीं आमचे नवे उपचार घडोवन घेवन फुडले दृश्टी सोडे भशेन आमी आमचे सायबीणच्या आसऱ्या खाल एकामेकाक आवाज घेवन आनी रावून शिकोवन बाबा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे, आमची काकूट कर. आमच्यो विकासी गरजो आमचे उसले कृती ह्या वेळार उबीच रावन देवा मुखार दवरया. दयाळ बाबा, अंगुस्त्या सायबीणचे मजतीर तुज्या मुखार दवरलेली आमची मागणी बरी आयकून घे. जे आमकां गरजेचें जाचे आमकां गरज आसा तें आमकां तूं फावो कर. आनी अशे तरेन तुज्या एकवटान रावून आमकां कसलीच आडखळ ना जावं पूण सरळपणी तुज्या एकवटान जिवून तुजी कृपा तुजें बळ आमकां फावो जावं. क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं. आमेन. Deuteronomy 3:26
निर्मूळ भेट उद्या सोहळ्याची. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, आम्ही तुका भेटयता की आमची देणी मानून घे आणि पवित्र आत्म्याच्या उजवाडात आमची काळजां भरून आम्ही मागता. क्रिस्ता आमच्या सोन्या वरवीं सर्वेस्वर तुमची सदैव आसूं. आमची काळजां उबारून घ्या. सर्वेस्पराक आमच्या देवाची वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, तुझ्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजापूत म्हूण वळखून आमी तुका दिनवासून पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत अंकवार मारयेचो अंगुस्त्या सैलिणीचो आमी भक्तीन आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासनेचे गीत गावन तुजी तोंडवालाय आमी वाखाणटा. शेकांचे पृथ्वीचेर कितली मोठी तुजी विजविता. सर्वकाळी मनशाकाय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे रामीक चाकोरणेचेर काकृतीन तुवें नदर घातली आनी असो सर्वंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दरबार संतोशान तुका वाखाणटा सरकार. तांचे वाखाणणेक आमचेय काळे मिळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्वर तूं, स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्वराचे नामी येता थंय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा परस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोत तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी बरोबर. आपलीच कशें गोश्ट मरणाचो सगळेच्या गिताने उगो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या चिसांक दिलो आनी म्हणली, हो तुमी सगळेच घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर करूची. तेच परी जेवण जातच ताणें कांच घेतली. तुका नवें दीन वचलो ती आपल्या चिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी सगळेच घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रगताची कांच,
नव्या आनी सासणी कोरोनाचे हे रगत पक्कांची बक्षणे मेळच्या तुमची बसत आनी सगळे सुनच्या बसत ते वारवतली हे म्हज्या उगडासार करात. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो अंग आनी सगळीची काल तुका समर्पिता. तुजे उपकार येवन तुजी सेवा करून आमकां पाव केली देखून आमी तुका दिवसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आम्हा समजतान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मेळटा. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो 14 आमच्या वादिवन बाबा क्रिस्नरी आनी सिमिया आमच्या गोंडी बाबा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवाचो जल्म मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजी इश्टा खातीर मेल्ल्या ह्या वाड्यांतल्या दरेकाक समजतान तुजे पोरजोरी तुका मोल पळोवन फावो कर. आम्हा समस्तांची मागणी गयनाय करून घे. अंकवार मागी अंगुस्कियास साहेबींनी देवाची माई सांगती वागेवन दवरून दिता आनी सूख आनी मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां मागली. तांचे सांगता तुजी मोहीम गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या उदार त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्ववेदार बापा सर्वोन्नतांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजून आमकां शिकयला ते मान आनी सगळी बरोबर म्हणून एक समुदाय कशी बाबा उलोवता. आमच्या बाबा सगळ्या तुझें नांव गोविंदा तुझें राज्य आमकां येवूं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो विलास आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक शिक्षां तुजी आमची वार्ता पळोवस आनी आमकां तारणे पडून दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वराचो वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडराक जेजू क्रिस्ताच्या येयल्यार आमी परमेश्वरान आपयता. तर आमकां जीवदार काकुती सोर पात्रांतली सुजय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सगळ्या जेजू क्रिस्ताक तुज्या नामदुतान म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पात्रांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशे परवडे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणान सोनियाची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती मागता. संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. आमकां दिल्ल्या वेड्या वरवीं पवित्र सभेचो एकसार आमी वाडोवंक आनी दवरूंक आमकां व्हड आनी कृपा दिवंक येतलो जेजू. ताका घेवन आमी फुडें सरता ती सगळीं आमी सुदारता.
करूया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बाबा भाग्यवंत आंकवार मागयेचे अंगुस्त्या साहेबीचे कुशीन घेतलेली आपली कूड आनी रगत तुका भोगून आमच्या सोमयान उर्सार आपणाचें बलिदान केलें. तेच बलिदान भाग्यवंत मागयेक अंगुस्त्या साहेबीक मान दिताना आमी तुका भक्तीन समर्पिता. आनी जेजूच्या मनशा सोयबाचो आदार आमचे उत्सुक सैमीक नदरेक आमी मेळून घेता. तर आमकां तुज्या एकवटान राख आनी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सदैव आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आनी सर पवित्रार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद तुमच्या भाव धंद्याचेर आनी तुमच्या घराग्याचेर घालून आमेन. पवित्र सभेन एक चार वाडून आमी आदराची जावन वचून या. ताची शांती आनी मोगान तुमकां घालता. देवाचे उपकार. होय आणि आयज आमचे मध्ये फादर जुझेफ सिल्वेरा आणि आमचे पासत देवाचे उतर करतूक न्हय. ताचेर आनी ताच्या वावराचेर आमच्या सायबीची साबार बेसांवां आमी मागता. आयज मध्ये भेटलेल्या ह्या फामिलींनी डेरल रॉड्रिगीज, मारिया फर्नांडीस, अंजेलिना फर्नांडीस, आंगुस्ता लॉपेस, तेरेसा डिसूजा, पेड्रो फर्नांडीस, मारिया रुबिनाटल, सिरिल रॉड्रिगीज आणि क्लोडो डिसिल्वा तुमचे आणि तुमच्या फामिलीची अंगुस्त्या सायबीची उपर बेसांवां करूं म्हूण आमी मागता. फाल्यांची मांडव करपाक ह्यो फामिली जॉनी रॉड्रिगीज, अर्जेंटिना लिएगर्स, एलन पेरेरा, शर्ली वलवट, साबिना ऑफिस पेरेरा, जुझे ऑफिस पेरेरा, साबियो फर्नांडीस, जेरेमायस फर्नांडीस, सॅमसन सार्दिनिया, डेनी सार्दिनिया, कार्जन सार्दिनिया आणि क्रूज ऑफिस पेरेरा. वाळापूर फेस्ताक कसलोय गोश्टांचो आदार दिवंक कशी आसा जाल्यार तांणी घेवप्याक तो म्हाका मेळचे. फेस्ता दिसा सांजे 7:30 वाजता आमचे वर्सा वेळचे